2012व्या वर्सा जानेरा म्हयनोभर म्हजो सुसेग पिड्यार जालो एक भुरग्यान कोणाची भिरांत नासतना म्हज्या नांवान फेसबूक अकाउंट ओपन केलो हांव फामाद तियात्रीस म्हजे फोटो पळोवन जायत्या चेडे चेडवांनी म्हाका रिक्वेस्ट धाडलो त्या भुरग्यान म्हजी आयडी तयार करून पळया चेडवां बायलांचो कसो फायदो काडलो फेसबुकाचेर म्हजे फोटो घालून चेडवां बायलां लागीं आपूण चॅट करी एक चेडू ताच्या मोगानूय पडलें सोजमोन तो चेडो म्हूण लॉरी चेडवाचो त्या न्हवरो आसलोलो ताच्या न्हवऱ्याकूय ही खबर मेवली पुरी बाबडो पिकासांवान तोय गोंया पावलो आपली तारवा वेली सिरवी सोडून बोरी चेडवाचो न्हवरो म्हाका धमक्यो धाडी म्हज्या मोबायलाचेर मॅसेजी धाडून एक दीस सोरो पिवोन म्हज्या घरा पावलो मुडो उकले कापले हांवें वेली नाडून म्हज्या मोबायलार सगले पुरावे आसा हांव सत्य सांगता सांगोना गोडून एका महान कंप्युटर इंजिनियराक मेवतो ताणें ताळणींतलो म्हाका सारको दिलो सोडून म्हाका लागून तो कंप्युटर इंजिनियर दीस रात बाबडो जायतोच वावुरलो म्हजी आयडी वास्कोच्यान ऑपरेट जाता असो ताणें सुमार काडलो पुलिसांनी वचोन भुरग्याक त्या दोतोको एक तापट मात्तो सत्तें उलोयलो असो दुसऱ्याचो सुसेग पिड्यार करपी शेवटाक डुप्लिकेट लॉरी आमकां सांपडलो संसारान 95% गोराबे पिसोळ्या त्या फेसबुकाक लागून कितल्या गोराब्यांनी गो बायलां मोदें डायवर्स अशें घडोवंक पावलां फेसबुकाक लागून कितलीं मोग करणारां जीव दिवन मेली हें घडलां फकत फेसबुकाक लागून एक दीस मनीस मनशाक कातरून मारतेले हें घडटा
मेळटलें फकत फेसबुकाक लागून आमचे ताय आयज गोट्टा जाल्यार आमी काळजांतान एक निचो करुया वो फेसबूक म्हणचे गोराब्यान एक किडीक आमी लासून उडोवया आमची भुरगीं पळयात वायट रस्त्यार पावल्या आमच्या भुरग्यांक बरो रस्तो दाखोवया वो फेसबूक जिवितान गरजेचो न्हय कितें जिवितान गरजेचें तें आपणावया आमी संवसारान फकत 4 दिसांचे सोयरे देवाक मानता तसलें जिवीत जियोवया